ती काय लोक वयतकूच करतले परत क्लियर सांगा लोकांक लोकांक सकाळी आणि गाडी घातल्यावर कितें करतले ऑर्डर कोणे पास केला सकाळी 5-5:30 कामाक सुरवात केल्ली आतां खंय तरी तुमी म्हटलें सिच्युएशन खंय तरी टेन्स जाता म्हणून तें बंद केलां अशें म्हणटा तुमी. कायद्याप्रमाणे कितें तें सारकें सांगा न्हू. कायद्या प्रमाणे बरें आसा. स्टॉप ऑर्डर म्हणटा मरे तूं. आमकां भुरगे म्हणटाले आतां भुरगोच जाला मरे. ना म्हणून स्टॉप स्टॉप आतां तुवें काम केलां स्टॉप विदावट स्टॉप ऑर्डर. रडोंक नाका रे करता कितें. सर पूण आतां स्टॉप ऑर्डर आहा पळय टेम्पररी आहा की फाल्यां सकाळी परत हेजी सुरवात जातली इतकेच सर कितलें सांगा. अरे कायद्या प्रमाणे पण कितें तें सांग. कायदो कडलो तुम्ही कायद्याप्रमाणे कायदो कितें सांगता तें तर सांगा. सर तुम्ही कितें सर आन्सर करा न्हू. व्हिडिओ पळयला तुमी सर लोकांक मातशें सांगा की ब्रीफ करून लोकांक कळोंक जाय न्हू कित्या खातीर काम बंद केलां आनी हेजी सुरवात केन्ना जातली. सर पण ऑर्डर कोणे पास ऑर्डर कोणे बंद करपाक ऑर्डर कोणे दिली सर. ऑर्डर सांगा ना कितें येयला तें. तुमकां ऑर्डर कितें तरी येयल्या आसतली न्ही, ते कितें येयल्या टेम्पररी स्टे ऑर्डर जावं कितें. ही कोणे काडली सर तुमी सांगला ऑर्डर कोणे काडल्या. ऑर्डर सर पूण कोणे सांगला कोणे सर. सर पयलीं कितें सांगलां सर तुमकां पीडब्ल्यूडी